माझ्या घरान जे त्रास म्हाका जाला ते तुमच्या घरान त्रास जावं नये आनी कॅन्सराची दुयेंस कशें आसता मनशाक केन्ना केन्ना होप दिता मागीर ते होप आपुणूच काडून घेता। गोंयांत कॅन्सर पेशंटांक बरी सुविधा मेळटली। दुयेंस सोदून काडपाक लागून गोंयांत नवी टेस्ट सुरू जाल्या जी खासगी हॉस्पिटलांनी जायना। म्हज्या आवयन भोगला ते आनीक कोणाक नाका, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन पत्रकार परिशदेंत सांगलें। एका सस्पेन्शन ऑर्डर म्हाका आयज जाय, तूं 2 मिनटां भितर म्हाका सांगता नांवां काय तुका फुडले 2 वर्सां सस्पेन्शनाचेर दवरूं दिता नांवां? नांव दी रे, कोणाक दिल्ले मेमो? भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे म्हापशा उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत जोडिल्ल्या 2 ॲम्ब्युलन्स चालकांक आनी एकंदर प्रभारीक कामाक आडनदर केल्ल्यान निलंबीत करपाचे निर्देश दिल्यात। आनीक निलंबन जावपाची शक्यताय आसा अशेंय ताणें सांगलें। ॲम्ब्युलन्स चालक मुद्दाम वाहनांचे लुकसाण करतात, सुटी घेतात आनी घरा रावतात, अशे तरेन आपतकालीन सेवेचेर परिणाम जाता असो आरोप राणेन केला। ॲम्ब्युलन्सीचो उणाव आसा अशेंय तांणी मान्य केलें। राज्यांतल्यो सगळ्यो ॲम्ब्युलन्सी आनी शववाहन सेवा 108च्या कक्षांत हाडपाचो सरकार विचार करतले, राणेन मिडियाक संबोधीत केलें। आयज थंय एक व्यापार चल्लोलो ते बेसमेंटान, एकूच तुमचोच मिडियाचो कोण तरी म्हापशेच्यान म्हाका धाडलेले। आयज कोण तरी ते रेट लावन हे सगळे जातात, तेजेर हांवें तांकां वॉर्निंग दिल्ली आसा की प्रायवेट ॲम्ब्युलन्सीस आमचे पेरिफेरीत आमचे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान बेसमेंटान बी कोणाक अलाव करपाचे ना। आनी हे सगळे गोष्टी ॲम्ब्युलन्स फोडून दवरता। म्हाका दिसता की इंटिग्रेटेड 108च्या अंडर ॲम्ब्युलन्सीची सेवा बी घालपाची गरज आसा, म्हणजे ड्रायव्हर हायर अँड फायर बेसिसचेर दवरल्यार तर व्यवस्थित आमी सेवा आमी घेवं शकता। लोकांच्या जिवनाचो विशय आरोग्य सेवाचेर उलोवंक गेल्यार आमी आयज थंय ICU बी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आमी तयार केल्ले आसा। कांय दिसान ते बी चालू जातले, म्हणजे थंय नी रिप्लेसमेंट पासून आनी इंटिग्रेटेड आनी प्रोसिजर्स आमी थंय उपलब्ध आतां 8 to 12 बेडेड ICU करपाचें काम ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लें आसा। व्हेंटिलेटर टेक्निशियन काही टेक्निशियन्स आमी घेतल्या, काही टेक्निशियन घेवपाचे आसा। आनी त्याच बरोबर गोवा मेडिकल कॉलेजाक आमी एक टीम तयार केल्ली आसा की NABH एक्रेडिटेशन करून घेवपाक, म्हणजे सगळे सिस्टम आमच्या जाग्यार आमी हाडूं शकता। इतले दीस तुमी म्हणटाले न्ही हांव ना म्हणून कांयच सांगना म्हणून, कितें करून मागीर तुमचे फुडें येवन म्हणजे लोकांक धीर दिवपाक म्हणून मिडियाचो तुमचो पूर्णपणे आमकां सहकार्य लागतलें। आमचे खंय चुकता ते बी नजरेक हाडून दिल्यार काय हरकत ना। आयज 3 जाण जे सस्पेंड जाल्या ते म्हणजे गुरुदास पेडणेकर ड्रायव्हर, सुबोध नायक ड्रायव्हर आनी यशवंत गांवटरकर तो त्यांचो लिडर, तो एक LDC म्हणून काम करतालो। ते तिगांक हांवें सस्पेंड केल्ले आसा आनी तांकां फुडले 2 वर्सां घेवपाचो ना परत। आनी तांकां सद्या इवन ऑफिस न्हू, तांकां काम करून दितली पेरिफेरीन, आमकां हांगा गरज ना तेंची। आनी मेन म्हणजे ह्या तरेचे लोक जे सिस्टम पाड करता, लास्टाक कोणाची जीवन, फाल्यां तुमचो भाव आसूं शकता, तुमची आई आसूं शकता। आनी जर आमचे ॲम्ब्युलन्साचे ड्रायव्हर ह्या तरेचे काम करूंक लागले आनी दुर्लक्ष करूंक लागले म्हणजे यांचेर एक्शन घेवपाचीच गरज आसा। आयज डॉक्टराक हांवें तापोवन काडला, कोट घालून येवपाचे, फेस्ताक आयल्या काय कितें? आयज डॉक्टराचेर बोर्ड लेबल आसूंक जाय, फार्मासिस्ट कोण आहा ते तुमकां कळपाक जाय, तुमी जर कोणाचे नजरेक हाडून दिवंक जाय। हे सगळे रुल्स रेग्युलेशन्स आहा आनी ह्या रूल रेग्युलेशनच्या आदाराचेर काम करपाक जाय। उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाच्या तळघरांतल्यान कांय खाजगी ॲम्ब्युलन्सी चलतात, हाचे कडेन लक्ष दितना हे विशीं योग्य ती कारवाय करतले अशें राणेन सांगलें। कॅन्सराचेर गोंय बरे तरेन उदरगत करता, जी खंयच सेवा ना ती GMCंत आनी म्हापशे जिल्लो हॉस्पिटलांत अवेलेबल आसा। सब हेल्थ सेंटरान 21 तरेचे ब्लड टेस्ट उपलब्ध करून फुडले 3 म्हयने 4 म्हयन्यान आमचे चालू आसतले प्लॅन। फक्त सेमी ऑटो एनालायझर न्हू, आयस्टॅट मशिनाच्या माध्यमांतल्यान हे सगळे टेस्टिंग आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आमी चालू केला। आमी गोवा मेडिकल कॉलेज आनी जे कोण टेस्टिंग करपाक रक्त तपासपाक येता, बाय डिफॉल्ट कॅन्सरचे मार्कर आनी थायरॉइड आनी इतर काही गोष्टी जे करपाक जाय ह्यो टेस्ट आमी ऑटोमॅटिकली आमी करून तेंच्या आमी करतले, म्हणजे तेजो डेटाबेस आमचे कडेन आसतलो। आयज कॅन्सराचे मार्कर आनी टेस्ट अवेलेबल आहा गोवा मेडिकल कॉलेजान। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।